कितके डेंजरस बिकॉज हो इन्सिडेंट दिसाचो सांगू दनपारच्या टायमार जाल्लो आसा. पळय हो इन्सिडेंट असो जावप म्हणजे कितें आसता न्हू, हें न्हू तुका कितें आसता एक पाट तुका आमचे डेमोक्रेसीक वायट आनी तुका एक पाट हे सप्रेस करूंक सोदता जाले. कितें आसता न्हू एक पाट लोकांचे व्यू आसता ते सप्रेस करप हे सारकें न्हू. हें जालां तें आमी कंडेम करता. थँक्यू. बाबा एक इन्सिडेंट जालो तो म्हणल्यार दिवसाचे एक अटॅक जालो आनी तेणें म्हणलें की तो एक जनरल व्यक्ती तेणें म्हणलें की सांगला की शांताक्रूज कितें नांव घेतलें तेणें. सो कितें इन्सिडेंट आनी तुमचें कितें म्हणपाक पळय रामा काणकोडकाराचेर पळय अटॅक जाला न्हू हें वर्स्ट जालेलें आहा आनी आमी सगळे कंडेम करता. आनी रामा काणकोडकार एक बऱ्यांतलो बरो एक्टिविस्ट, स्वताच फरे आनी स्वत ते सांगपी आनी केन्नाच हांवें पयलो ताका अशें केन्ना रॉंग सांगना. कित्याक तो वन ऑफ द बरो एक्टिविस्ट. खुबशे एक्टिविस्ट आहा थोडे तुका अशें तशें आसता मात थोड्या बऱ्यांतलो बरो म्हणटा रामा. आनी हे तेणें हेजेर पळय अटॅक जाला न्हू हो सारकें जावंक ना जालां तें हांव कंडेम करता. आनी रामान ऑलरेडी 2-3 पाट आदीं मिडियाचेर सांगलेलें की आपणाचेर अटॅक जावपाचो आहा, आपणाचेर लायफ थ्रेटान आहा. कळ्ळें न्हू. ते पुलिसीन तेजेर सिरियस एक्शन घेवंक जाय आसली आनी हें घेवंक ना म्हणून हें आयज अशें घडलेलें आहा. आनी ऑनरेबल सीएमानी आमच्या स्टेटमेंट काडला की आपूण सिरियस एक्शन घेतलो, स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलो म्हणून. आनी सिरियस एक्शन तेजेर घेवंक जाय आनी तेंच्या फाटल्यान कोण आसा तेजेरय एक्शन जावंक जाय. कित्याक हे सिरियस वस्त जाल्लेली आहा आनी अशें ओपन अशें जावप हे सारकें न्हू. सांताक्रूजाचें नांव घेतलें तुमी तितलें तुमकां कितलें सांताक्रूजचो आसूं आनी खंयचोय आसूं ज्या मनशाचेर एक्शन जावंक जाय तें एक्शन जावंकूच जाय आनी सिरियस एक्शन जावंक जाय. कळ्ळें न्हू. आनी एक्शन जावंकूच जाय. कळ्ळें. आनी ऑनरेबल सीएमानी सांगला पूण एक्शन घेतलो म्हणून आनी तेंचेरूच न्हू तेंच्या फाटल्यान कोण आहा तेंचेरय एक्शन जावंक जाय.